सुकती बोती न्हूच फकत त्या दर्यान ती आसता मनशाच्या जिवितान जायत्या जाणांनी बरे लेख बरयले आपले मन उजार करून कविता थोड्या मनशाचो बावार चड गोट आसा कित्याक ते देवाक मानतात म्हूण काळजांतान पाद्री जावप एक देवाचें देणें कशें तें नियाळात मनान भुरगे ते जल्मान येतकूच आपल्याच मनान वाडटा शिकपान आनीक पिरायेन वाडटाना गिन्यानूय ताचें चोडटा इस्कॉलानूच जायत्या जाणी इंजिनियर दोतोर जावपाचो प्लान काडटा पूण भोव थोडे पाद्री जावच्या आपोण्याक देवाक पांये पडटा पूण भोव थोडे पाद्री जावच्या आपोण्याक देवाक पांये पडटा Rachel गांवान एक कॉपेल आसा पात्रोन ग्लोरिया सायबिणीचे दर मंगळाराक हजारांनी लोक येता देवस्पण चलता म्हूण सांता दोनीचे पाद्री एडवीन पाद्री कॉपेल हांव जावन गेलो व्हडपण म्हाका सांगोंक दिसता ताचें तिनूय वाचपाचेर ताचो सेरमांव आसतालो रोज करपाचें मन शाणेपणाचें मीस म्हणोक फादर एडवीन सांगिस्ती नुस्तान हात जोडून येतालो फादर एडविनान धर्मीक रितीन गांवांत जेजूचो वार फुडें व्हेलो भुरग्यांक बऱ्या डिसिप्लिनान दवरूंक एकदम स्ट्रिक्ट रावलो गांवच्या लोकांन फादराक तेंको दिवन ताचो वावर सुपळ केलो गांवच्या लोकान फादराक तेंको दिवन ताचो वावर सुपळ केलो गांवची भुरगीं आंगातूय सर केवतालीं आतां 7 वरांचेर आयमोरेक आसता फादर एडवीन येवन जायतेच बरें जाल्लें आतां भुरग्यांच्या माय पायकूय दिसता आमच्या कॉपेलान एक धाकटुलें हॉल बांदलां पळोवन काळीज खोशेन उडना मागता भुरगीं तरणाटीं आनीक तशींच जाणटीं फादर एडविनाचो खूब उगडास कोत्ता सगल्यांच्या नांवान मागता फादराक बरी भलायकी कर म्हूण फावो फादर एडवीन तुजे वसलो फादर आमकां गांवांत जावो 15 वर्सां भुल्ली पाद्री जाल्यार तूं देवाचो दिवो तरणाट्याचो ग्रूप जुंयार घडून तांकां सदांच तूं पावो मिसो पळयताना सगल्यांक दिन वाजतालो वालोर तुका फावो पाद्री एडविनाक काळजांतान वाकाणटा तूं जेजूचो दिवो सुकती बोती न्हूच फकत त्या दर्यान ती आसता मनशाच्या जिवितान जायत्या जाणांनी
बरे लेख बरयले आपले मन उजार करून कविता थोड्या मनशाचो बावाड चड गोट आसा कित्याक ते देवाक मानतात म्हूण काळजांतान आदरी जावप एक देवाचें देणें कशें तें नियाळात मना